आयज आमी आसा आमचे उगे पंचायतीच्या ऑपोजीट एक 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 टनार आमी उबी आसा ते म्हळ्यार आमची एक डेंजरस एक काज जालेली. ती काजीक लागून न्हू जायते लोकांक त्रास जाताले कित्याक व्हडली व्हडली गाडी बसी न्हू ती मातशी रस्त्यार मजा येताली कित्याक सारकी बेड जाय रस्त्यार आसली ती लोकांक त्रास जाताले आनी कोण येयलो जाल्यार एक्सिडेंट जावपाची चड शक्यता आसली. ताका लागून आमी जायती आमी पयर इतली झाड मारली PWD. एक्चुली हे PWD काम हे आमचे एक सरपंच आनी दुसरे आमचे सरपंच आयज आमी हे काज आमी कित्याक मारली. आमचोच लोक येता भोंवता वयता कितें समज कितें एक्सिडेंट समज जालो जाल्यार आमचोच लोक तो म्हळ्यार वायट कितें जावचे पयलीं ती आमी प्रिकॉशन घेतली आनी आमी ती कट केल्या पंचायती मेंबर रावन. कित्याक हें काम एक्चुली PWD आसलें कित्याक इतली त्या वदा झाड मारली मुखार सगळी झाड मारली ही एक काज तेणें सोडली. कित्याक लागून सोडली ती हांव नको समज तरी हेका लागून हे काजू लागून थोडो एक्सिडेंट जालो न्हू हितून वॉर्ड मेंबर वायट आनी तेजो MLA आहा तोय वायट जाता. कित्याक हेजें हें उलोवपाक सगळें कळटा. एक्चुली हे PWD प्रिकॉशन घेत तेणें हातीन घेवन तें हें कार्ड करून जाय आसलें. हे डिझास्टर मॅनेजमेंटान सगळें इतलो फंड दिल्लो आहा तो युटिलायज कराय आनी आमची थोडें डेंजरस थोडें कितें आहा तें मारपाक जाय आसलें. ही काज डेंजर आसली ही एक काज तेणें सोडली. कित्याक लागून सोडली ती हांव नको हे सायडी ते ही सगळीं भोंवता कोण तेजो सुपरवायझर आसलो तोय भोंवतालो तेणें ती काज फोडेली रस्त्यार बँड जाल्ली आसली डेंजर आसली ती ना तेणें ती काज केन्ना. आयज आमचोच एक सांगेल भाव न्यूटन म्हणटा तो तेणें सांगलें मार्कोस आपूण मेशीन घेवन येता तूं फक्त थिंगा उबी रावा तुमचे पंचायत मेंबरान तूं घेवन हांव ती काज काड करता म्हणून. त्या भावाक हांव देव बरें करूं म्हणटा कित्याक सांग्यारसान तो येयलो आपलें मेशीन घेवन आनी तेणें आपली ही काज आमकां काट करून दिल्या. तूं फक्त आमकां एक काजू कडेन तूं उबो राव रस्त्यार कोणाक तेंकां हाडपा आनी आमचे सरपंच आमी सगळे पंच सगळे एक जाय. कित्याक कितें जालें न्हू इन्सिडेंट तेन्ना पंच मेंबराक दिश्टी पडना मुखार हेजा भोंवताले कोणाक MLA दिश्टी पडना हें चलता. ताका लागून PWD कडेन मागता हेच्या मुखार कितें झाड डेंजरस ती आहा आदींच फुडें एक्सिडेंट कितें जावचे पयलीं मारची म्हणून हें तुमचे कडेन हांव मागता.